आयज वास्को बायणा जे चामुंडी बिल्डिंगान जो इन्सिडंट जालो अशा तरेचे इन्सिडंट गेल्या 2-3 म्हयन्यांनी आमकां दिसता कंटिन्युअस गोंयांत जायत आसा. डेकॉयटी, रॉबरीज, हत्या म्हणजे मर्डर अशे इन्सिडंटांनी गोंयचें नांव ह्या दिसांनी कंटिन्युअस पिड्यार जायत आसा. आमच्या ट्युरिजम स्टेटान हें जावप म्हणजे खंय तरी एंटायर एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा गोंयचें, होम मिनिस्ट्री आनी तशेंच होम मिनिस्ट्री हाताक सकयल काम करपी पुलीस डिपार्टमेंट हांचेर एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क येता. खंय तरी अशें इन्सिडंट जातकीर एक इन्सिडंट जातकीर तातूंतलो जर एक्यूज धरले आनी जर तांकां प्रॉपर पद्दतीन जर ख्यास्त जाली जाल्यार खंय तरी हाजेर कंट्रोल येवपाक जाय. ते प्रिवेंशन जावपाक जाय ही पयली गजाल. म्हणजे अशें इन्सिडंट न जावपा खातीर जे पुलिसींग गरज पडटा, जे लोकल इन्फॉर्मेशन गॅदर करपी जी टीम पुलीस टीम जाय पडटा ती सगळी टीम तांचें जर काम प्रॉपर जायत जाल्यार अशें इन्सिडंट जावपाक आडोवपाक शकतात. आनी हे जालें जर चुकून एखादो जालो जाल्यार ताज्या नंतर त्या एंटायर इन्वेस्टिगेशनांतल्यान प्रॉपर एक्युजाक धरून तांकां पनिशमेंटा कडेन पावप हें अशें इन्वेस्टिगेशन करप खूब गरजेचें आसा. खंय तरी आमचे गोंय पुलीस तांच्या बद्दल आमकां सदांच अभिमान आसतालो. ते पुलीस आयज म्हाका दिसता पॉलिटिकल इंटरफियरन्सा खातीर खूब तांचो परफॉर्मन्स जो आसा तो कमी आनी कमी जायत आसा. सगळ्यांच्यान डावनग्रेडीक पावल्लो आसा. म्हणूनच म्हाका दिसता हांगा खंयच्याच गुन्यांवकाराक जावं जो वायट काम करपी आसा, क्रायम करपी आसा, ताका खंयच भंय म्हणटा तो उरलो ना. आनी म्हणून अशे इन्सिडंट खूब कॉमन जालात. मागता हांव पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन आपली जी इमेज तुमी जी पिड्यार करून घेतल्या ह्या पॉलिटिकल इंटरफियरन्सा खातीर आनी ह्या पॉलिटिकल मास्टर्सांच्या हाती सकयल जें काम करून तुमी आपलें नांव पिड्यार करून घेतलां तें नांव जर सारकें जातलें जाल्यार तुमचें लोकल पुलिसींग जें जावपाक जाय तें प्रॉपर करात. अशे इन्सिडंट प्रिवेंट करात. आनी आज जो इन्सिडंट जाल्लो आसा आनी पयलींचे जे इन्सिडंट तातूंत प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करून थोरो इन्वेस्टिगेशन करून हाचे एक्यूज इमिजिएट बेजिसाचेर तुमी एक्यूज जर धरून हाडले जाल्यार तुमचो जो नांव पिड्यार जावपाक लागला तें म्हाका दिसता परत रिस्टोर जावपाक टायम लागपाना. पूण ताच्या खातीर तुमी काम करचें पडटलें.